अशोक नायक हे बिनविरोध निवडून सरपंच झाले. ताका अनुमोदन कोणी दिले? ताका अनुमोदन प्रपोज केले दामोदर नायक आणि सेकंडेड केले अब्दुल एम रहीम खान. ताका डिक्लेअर केलो. सगळ्यांत पयलीं हांव म्हाजे वार्ड नंबर 2 ह्या लोकांचे सगळ्यांचे तेंच्यांनी म्हाका निवडून दिल्ले बद्दल तांकां पयलीं थँक्स म्हणटा. आज म्हाजे बरोबर आमचे सई पंच हे मेळून आमी सगळ्यांनी एका बरोबर रावून तो विचार करून तेंच्यांनी म्हाका ह्या पदाची म्हाजी निवड केल्ली आसा. सोनू नायक हो देव सरपंच जाल्लो आसा. जशें आमी ठरयिल्लें की येणारो काळ कसो वयतलो आनी सरपंच कशें जातले त्या उतरा प्रमाणे आनी त्या अनुशंगान आयज आमी सोनू बाबाक सरपंच केल्लो आसा. सगळे पंच एकी कडेन रावून फुडें फाटीं कितें जालां ना तें विसरपाचें आनी एका नेटान बाब मिनिस्टर गोविंद गावडे आसा आमच्या बरोबर धडाडीचो एक मिनिस्टर जे खंयचें काम कितें उरलें जाल्यार फाट करून करपाचें तो तेज्या फाटल्यान आमी रावतले आनी तेज्या आशिर्वादान ही पंचायत बरी चलतली. सराच्या मार्गदर्शना सकयल जे लोकांची जी हे आसा वेकन्सीज आसा ते फुडें व्हरतले आनी सगळे एक कडेन रावून मिनिस्टराच्या सराच्या मार्गदर्शना सकयल काम करतले. सुनील नायक दुसरे नाव आसा ताजें सोनू. तेजे सगळ्यांचे म्हज्या प्रिय मतदारसंघातले आणि इंग्लीश पंचायतीच्या गोंयच्या सगळ्या नागरिकांच्या वतीन हांव तेजें मना पासून खूब अभिनंदन करता. आभार व्यक्त करता दामोदर बाब नायक हे आपले सरपंच युनॅनिमसली त्यांनी एकठांय आज ही पंचायत मुखार व्हरपाक जाय ह्या अनुशंगान एकमुखाक तेंको दिल्लो आसा. त्या बरोबर आमचे उपसरपंच बाय त्याचबरोबर प्रतिमा त्याचबरोबर आमचे मिताली आमचे आदम बाब हे सगळ्यांचे हांव खूब मनपूर्वक आभार व्यक्त करतो. आणि एज अ आमदार म्हणून म्हजें सहकार्य ह्या विलेज पंचायतीक आसतलें आशिल्लें आनी मुखार आसतलें. सगळ्यांक खबर आसा हांवें केन्ना राजकारण केलें ना. आमी समाजकारणांतले भुरगे आनी हांवूय ह्या सगळ्या म्हजे टिमीक एंटायर विलेज पंचायतीचे मेंबर्स जे आसात तुमकां कशें कितें करपाक जाय तशें तुमी पंचायत मुखार व्हरची. ग्रामस्थ जे आसात ते ग्रामस्थांचे विचार जे आसात ग्रामस्थांचे मागणे जे कितें आसात ते मागणे पूर्ण करपा खातीर आमच्या सरकारी जे प्रशासन जे आसा त्याच्या अनुशंगान मुखार वचचें. आनी म्हाका दिसता आमची मोठी जे ऑलरेडी दामोदर बाब नायक हांणें ऑलरेडी तें रेजोल्युशन घेतिल्लें आसा ह्या विलेज पंचायतीची एक नवी वास्तू निर्माण जावची ह्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हजोय प्रयत्न आसतलो आनी बाकीच्या सगळ्यांचो पंचायतचोय प्रयत्न आशिल्लो.